योकार प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि डिजिटल मिडिया देव बरें करूं म्हणटा। आमी आयज आमचो एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर PWDचो रोड्साचे मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जे म्हापशाचे शहराचे रस्त्याचे काम करता ताका आमी मेळपाक येयल्ले स्पेशल की जे म्हापसा सरावंडींग जे रस्ते जे आसा हे कामां आमची आज पासून पेंडींग कित्याक लागून जाता काय म्हणून ताका मेवळे आनी ताका आमी डिस्कस करून सांगले की खरोखरच म्हापशेचो MLA हे म्हापशा शहराक लागून काम करता काय करिना म्हण तो सांगून लागलो की आमकां म्हापशेचो MLA आपणाक सांगता म्हणून। ताका हांवें दुसरो प्रश्न केलो की आमचो नेबरींग MLA जे आसा मायकल बाब लोबो आसा तेजी मॅडम जी आसा मिसेस जी आसा ती तिच्या मतदारसंघात बेगीन बेगीन कामां जाता पूण आमच्या म्हापशा शहरान कामां कित्याक लागून जायना म्हणून फाटल्या दिसांनी जोशुआ बाब डिसोजान MLA ऑफ म्हापसा हेणी कितें म्हटलेलें की नेबरींग MLA जे आसा न्हू तेंच्यांनी काम करपाक जाय आपणाक सपोर्ट करपाक जाय म्हणून। पूण हेजेरसून आमकां दिसता म्हापशेचो आमदारा कडेन कामां जायना पूण त्या आमदारांनी नेबरींग MLA जे आसा मायकल आसा रोहन खंवटे आसा मागीर आमचो आल्दोनचो MLA जो आसा 7 मतदारसंघ आमचे म्हापशान नेबरींग बार्देस तालुक्यान आहा ते केन्नाच कोणाचो दुसऱ्या MLAचो सपोर्ट मागिना। हेणी आपणाक सपोर्ट कित्याक लागून मागलो तो म्हणटा बार्देस तालुका ही कॅपिटल म्हापशेची म्हापसा ही बार्देसाची कॅपिटल ताका लागून आमचे सरावंडींग विलेजर्स जे म्हापशा येता ताका लागून तेंचो आपणाक सपोर्ट जाय। पूण आयज म्हापशेकारांकूय कळपाक जाय आनी गोंयकारांकूय कळपाक जाय आनी हांव जोशुआकूय विचारता कालूच तूं निवडून येयला तुज्या वांगडा कावन्सिलर आहा ते कालूच निवडून येयल्या आयज तूं नाल्ल फोडटाय प्रत्येक मतदार वॉर्डांनी वचोन तो ते नाल्ल फोडप चालू आसा पूण आमकांय दुबाव मारलो जोशुआ हो कालूच निवडून येयला काय म्हणून आमकां प्रश्न पडटा न्हू। आतां 5 वर्सां आनी आतां एक 8 का 15 दिसांनी म्युनिसिपल कावन्सिलाचें इलेक्शन हे डिक्लेअर जावपाचें आसा। आतां नाल्ल फोडल्या उपरांत म्हापशेकारांचे तकलेन वयतले की आतां आमच्या वॉर्ड मेंबरान काम केलें हे लक्षांत तेंचे तशें ताजे उरतले 5 वर्सां त्रास काडपाचे आमी 5 वर्सां त्रास काडल्या उपरांत हो आमचो गोंयचो आमदारूच आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर आमकां सांगतालो कितें म्हूण सांगतालो म्हापशान आनी अख्ख्या गोंयान एकूय रस्तो खड्ड्यार एकूय रस्त्याचेर खड्डो उरचो ना म्हणून हे आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टराचो स्टेटमेंट पळोवंक गेल्यार म्हापशा शहराची दयनीय अवस्था जाल्लेली आसा। आमदार हो नाल्ल फोडप आतां चालू आसा कालूच निवडून येयला अशें तरी म्हाका तरी दिसता तेजे कावन्सिलर कालूच निवडून येयला अशें तरी म्हाका दिसता। आमच्या घरा कडेन वॉर्ड नंबर 14 तेणी आयज नाल्ल फोडला कालूच निवडून येयला तो कावन्सिलर दिसता। 5 वर्सां लोकांनी वॉर्डांतले त्रास काडपाचे हांवें जे अंडर RTIच्या अंडर म्युनिसिपालिटीची कामाचे पेपर जे मागून घेतला तेजेर अभ्यास केला त्या प्रमाणे जे लाखांनी पयशे जे मोडलेले आहा ते कामां तितली जाल्लेलीच ना। आतां तेंच्यांनी आमकां सांगपाचें म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर जे आतां कामां करून जे घेतात रस्त्याची हायट कशी आसपाक जाय रस्त्याची फुटपाथ कशी आसपाक जाय हेचेर आमकां म्हापशेच्या आमदारा कडून स्टेटमेंट दिवपाक जाय न्हू बाबा तूं आतां नाल्ल कित्याक लागून फोडटा 5 वर्सां खंय न्हिदलेलो हें आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय। 5 वर्सांनी तूं आयज येयलाय म्युनिसिपालिटीचे कावन्सील जे सोंपता तेंचो टायम पिरियड सोंपता आतां तुमी येयल्यात काल म्युनिसिपालिटीचे जनरल बॉडी मिटिंगेन आमी म्युनिसिपालिटीन जो काल हैदो जो घातलेलो तो आमी आयकलो म्हापशेकारांनी समजून घेवंक जाय की म्हापशाक लागून जे कावन्सिलर जे आहा ते म्हापशाक लागून काम करता तर आमची कामां फाटल्यान इतकी 5 वर्सांनी आतां तेंच्यांनी नाल्ल फोडपाक कित्याक लागून स्टार्ट केला हें आमकां म्हापशेच्या आमदारान सांगपाक जाय की तुका चीफ मिनिस्टर सपोर्ट करिना काय तुजे कडेन कामां जायना। आमी आतां पळोवंक गेलेले हे फीश मार्केट आहा हो म्हापसा अर्बन बँक टू आतां हो मरड रस्तो गेलेलो आसा थंय वयत जाल्यार धाकटुलो एक ब्रिज आसा थंयसर मरे एक 3 मीटर रस्तो आनी रुंद करपाक मेळटा। मग एक क्वेश्चन असलेले तुम्ही आता 5 वर्सां जाली म्हणटा काय करूंक ना आणि इतके दीस जाले तुम्ही रिक्वेस्ट करता आणि आता आयरनी इज आमकां हे पळोवपाक मेळटा की हे न्हू टेंडर न्हू जस्ट इलेक्शनाच्या पयलीं पासूय जाले आणि तेजे कामूय जावपाचें आहा सगळें डांबर बिंबर सगळें हाडून उडयल्लें आसा पूण हे इलेक्शना पयलीं जे करपाक जाय ते 5 वर्सांनी तो पयलींच करूंक शकतालो न्हू आमकां ते कॉमन सिटीजनाक इतके दीस सतयले हेजेर तुमकां कितें पळय तांकां आमचे आतां म्हापशा बद्दल उलोवंक गेले जाल्यार म्हापशेच्या लोकांनी जे आतां जे काल आमी पयले एक टुगेदर फॉर म्हापसा म्हणून कोण तरी जाल्लेले आसा आतां जाल्यात त्या 5 वर्सांनी आतां एकठांय जाल्या की आतां म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जाला म्हणटकूच आतां एकठांय जाल्या म्हणटकूच हो प्रश्न ताका इलेक्शन जायना निवडून येना फुडें तेन्ना प्रश्न विचारपाक जाय आसलो न्ही 5 वर्सांनी त्रास काडपाचे आणि इंजिनियर हे जे आतां वयर बसलेले आसा न्ही हे म्हापशासून अशे वयतात तांकां तरी खबर आसपाक जाय की हांगासर रस्त्याचें काम करपाक जाय म्हणून। हांव आतां जोशुआ डिसोजा जो MLA जो आसा न्ही तेणी सरावंडींग MLA म्हणून हेल्प मागलेलो आतां हांव अशें तरी म्हणटा हांगाले इंजिनियर जो वयर बसलेलो आहा न्हू सरावंडींग जे बाकीचे बिचोली तालुका आहा तिसवाडी तालुका इंजिनियर जे आसा न्हू तेजे कडल्यान हेणी तरी हेल्प घेवपाक जाय कामां म्हापशेची जायना म्हणून
अशें तरी म्हाका म्हणचें पडटा. कित्याक लागून आमदार हो म्हापशेचो आतां नाल्ल फोडटा, काल निवडून येयला असो तरी म्हाका तरी दिसता. आणि डेप्युटी स्पीकर आहे त्याच्याकडे चढ मातशे एडवांटेज आसा तेजे. आमकां डेप्युटी स्पीकर हो म्हापशेचो आतां आमदार हो आमकां अभिमान आसा तो डेप्युटी स्पीकर जाला म्हणून. तेणी म्हापशा बद्दल एक वर उलयता आसतना विधानसभेन कोणी पयला जाल्यार म्हाका सांगपाचें. आणि तो कितें करता, डेप्युटी स्पीकर असल्या कारणान जे कोण दुसरे नेबरिंग MLA आसा पळय, कलंगूटचो जावं हल्दोणचो जावं, तांकां तो उलोवंक दिना, तांकांय तो बसयता. फाटल्या दिसांनी कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो सब रजिस्टर इवन म्हापसाचे प्रश्न तेजेर उलयतालो. हो अरे बाबा बस, ऑनरेबल मेंबर बस करता. म्हटल्यार आपुणूय उलोवप ना आनी दुसऱ्याकूय उलोवप दिवप ना. असो हा म्हापशाचो आमदार. दुसऱ्याक तरी उलोवंक दिनू, तुका जमाना जाल्यार जमाना. पळय तो सांगता कितें आतां ते दिसा तो मायकल लोबो MLA रिस्पेक्टेड MLA जो कलंगूटचो आसा तो ताका म्हापशा बद्दल कितें सांगूंक सोदतालो. मग तो ताका बसून सांगता तूं बस उलोव नाका म्हणून. आतां जोशुआच सांगता तांकां तुजो आपणाक हेल्प जाय म्हणून. खंयच्या नाकान सांगता तो. म्हणजे आमी ताका म्हापशा बद्दल ताका निवडून दिला न्ही म्हापशा शहरा बद्दल काम करपाक. कलंगूटचो MLA आपल्या मतदारसंघात काम करतलो, रोहन खंवटे आपल्या मतदारसंघात काम करतलो, आनी हो आमकां केन्ना लागून काम. आतां तो नाल्ल फोडटा मरे, ताका तुमी विचारूंक जाय. आयज आमी मिडियाक आपयल्ले, हांगा खूब जाणांक आपयल्ले की म्हापशा शहरा बद्दल आमकां उलोवपाक जाय. आमकां अशें दिसता की मिडिया खातीर कालूय बिजी आसली, पयरूय आमी प्रेस दवरलो. आतां म्हाका खबर ना की हे कित्याक लागून येयना ते, पण ज्वलंत प्रश्न म्हापशेकारांचो आसा. आयज शुक्रार बाजार म्हणटकूच असंख्य लोक हांगा येतात विचार म्हापशा शहरा बद्दल हे करपाक. आमकां प्रत्येक फावटी म्हणटा तुमचे म्हापसा सुदारलेलेच ना. अशें जर आमदार जर आसा आनी अशें जर आमकां अशें आमचे लोक तांकां निवडून दिता जाल्यार फुडें म्हापशेच्या लोकांक घातकूच आसा न्ही. इतलें म्हणून म्हाका हांव सांगूंक करता. आमचो डिमांड कितें आसा, ते 5 वर्सां निवडून दिल्लेले आसा न्हू, ते 5 वर्सांक कंप्लीट कामां करपाक जाय. लास्ट मिनटाक लोकांक त्रास करून आयज नाल्ल फोडपाचो ना, इतलेंच आमचें म्हणपाचें आसा. आणि फाटल्या दिसांनी चीफ मिनिस्टर म्हापसा नगरपालिकेन येयल्लो आणि तेणी आश्वासन दिल्लें की म्हापशाच्या आमदाराक की आपूण सगळे म्हापशाचे प्रश्न आहा पळय ते आपूण स्वताहून लक्ष घालून सुटावे करून दितालो म्हणून. तेज्या मागीर लागीत लागी 8 ते 9 म्हयने जाले मुख्यमंत्री म्हापसा नगरपालिकान येयला, तो येवंक ना. म्हटल्यार म्हापशाच्या आमदाराक जो आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आहा पळय तो गाजर दाखयता आणि म्हापशाच्या आमदारा कडेन ही कामां जमनात. आतां नगरपालिकेचें इलेक्शन आहा, भारतीय जनता पार्टीचे कावन्सील आहा पळय तांकां कावन्सिलरांक निवडून हाडपाचें ना. म्हापशेची परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा आणि रस्त्याची परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा. लोकां कडेन हो आतां आमचो गोंयचो तूं जाता 2 शब्द सांग म्हापशा शहरा बद्दल तूं सांग. आता तुम्ही सगळे जण म्हापशान भोंवतात बरे, तुम्ही एक पासून फुटपाथ पयले कितली वर्सां जाली, पोर्तुगीज वचोन मरे 60-70 वर्सां जाली, तरी ते थंय म्हापशां एक फुटपाथी ना. लोक खंय चलतलो आनी लोक रस्त्याचेर चलोंक लागलो जाल्यार गाडयो खंय चलयतले. दॅट यू हॅव टू सी. बारीक पळोवंक अशी मरे एक पासून रस्तो ना न्हू म्हापशान, ताका फुटपाथी आहा. The people come first, no? People have to come first. It is make them first. They come to the bazaar. They have to walk, no? They cannot come by rickshaw or come by car or whatever. That is one of the reasons, you know, that people cannot walk and come. That's why they come with a bike. That's why all this parking issue is there. Everything is over here. So there are a lot of cars. So you're saying footpath is there, it is not maintained well. It is not there only, most of the places. You just walk in the full bazaar, some footpaths will be there which are broken, some are not there only. If you are not keeping footpath, forget it. Including the connecting roads. The roads that are connecting to the Mapsa city, bazaar, they also don't have footpath. How will people come? Some people who are staying close by, they need to walk. And they don't have a immediate transportation. It is not like some other cities, no, whereby on the road you can stop a vehicle and come. Over here, every transportation is set in one place. People have to go there to take the transport. So what will they do? They will come walking. No? Now they have to come on bike. Part of the reason is this. Because of that, there's no parking in Mapsa at all. That is the reason. If you make footpath, at least half the people, if they are staying close by, they will come walking. No? There's no place for them to come walking to the bazaar. Or to come from here close by 1 kilometer, 2 kilometers, you can walk. If they have proper walking space, you can check. I think the media should check all the roads and have a look, you know.
right around Mapsa city. You will not find a single thing. You will find halfway like footpath. It will end in 1 kilometer's time. फिर कैसा होएगा? आम्ही Harold Fernandez. तुम्ही आता PWD ऑफिसान गेलेले किती इन्शुरन्स दिला तुमका ऑफिसरान आता? आपण तो एश्युरन्स दिना तो म्हणटा आपण आमकां We look म्हापशेच्या into the matter. म्हापशेच्या आमदाराक म्हणटा तो फाटल्या दिसांनी स्टेटमेंट दिलो म्हापशा शहराक लागून 31 करोड सँक्शन जाला म्हणून. तो म्हणटा आता आपण फायनान्साक धाडला म्हणटा तो 6 महिन्या पयलीं म्हापशेच्या आमदाराक जाले 31 कोटी येयल्या म्हणून. आता तो म्हणटा सँक्शनाक धाडला. आता म्हापशेचो MLA आमकां असो सांगता कोण खरें उलयता हो खरो उलयता काय? आमी ताका एक प्रश्न केलो की जोशू हो आमचो मायकल लोबो आपल्या मतदारसंघात बरी कामां करून घेता, म्हापशेच्या आमदाराक कितें लागून जायना काय चाललें? तो म्हणटा म्हापशेचो आमदार आपणाक फॉलोअप करता म्हणटा पूण कामां कितें लागून जायना? आतां लास्टाक हांव सांगूंक करता की DMC कॉलेज टू म्हापसा खोलीम सीम जी आसा न्हू थंयसर मरे फुटपाथ आमकां ना. कॉलेजीची भुरगीं बार्देस कॉलेजीची भुरगीं स्कुलाची भुरगीं हांगा मरे आमच्या पावसान आमी पळयता एका वाटेन छत्री धरपाक जाय, एका वाटेन छत्री पावस पडटा आनी रस्त्यार चलपाक जायना, गाडयो आंगाचेर पावता. ताका लागून एक फुटपाथीची म्हाजी रिक्वेस्ट आसली फुटपाथ थंयसर जाय कंपल्सरी. जर मायकल लोबो कोणाची कंपाउंड मोडून एग्जाम्पल दिता मायकल लोबो जर आपल्या मतदारसंघात फुटपाथ आपल्या लोकांक जर करून दिता तर म्हापशेच्या आमदारा कडेन कितें जाता? म्हापशेच्या आमदारा कडेन तकली ना? म्हापशेचो आमदार कित्याक लागून करिना? आमची ल्हान भुरगीं कॉलेजीन वयतात, ल्हान भुरगीं इस्कॉलान वयता, तांकां चलपाक मेळना फुटपाथ. तरी फुटपाथ तेणी नाका जाल्यार थंयसर केल्या, दुवेरान केल्या, दोनूय सायडी केल्या. कितके लोक थंयसर चलता? नाका थंय तेंच्यानी फुटपाथ बांदल्या पूण हांगा जाय ते फुटपाथ बांदिता कित्याक लागून? आनी ज्यो फुटपाथी बांदलेल्यो आसा तशी पडोन आसा ते मेंटेन काय करप ना. आतां इलेक्शन लागीं पावला म्हणून तो बेगीन साफ करतलो. ते कावन्सिलर जे आसा तेज्या वांगडा 5 वर्सां कांयच करप ना. 5 वर्सांत बाजारात लक्ष घातलें तेंच्यांनी. बाजाराची पाड घालून घातलेली आसा. बाजाराची परिस्थिती पळयल्यात तुमी. आमकां बार्देस तालुक्याचे पुर्तुगीज कामां हे जे मार्केट जे आहा न्हू पुर्तुगीज टायमातले मार्केट हे ते मार्केट जे कशें बांदलेले गाडयो भितर येवपाक वचपाक केलेले. आतां पळयत जाल्यार गाडयो मनशान चलपाक मेळना. हे हेंच्यांनी पाड घातल्या म्हापशेच्या आमदारान. ते नवे बांधलेले सुद्धा मेंटेन ना. ते पळयात तुम्ही मरे जे मार्केट पुर्तुगीजान डिझायन केले आर्किटेक्चर असो आसलो भितर जर कोणाक जर गाडी घेवन वचपाक जाय आनी कितें घेवन वचपाक जाय तर ते डिझायन असो केल्लो की गाडयो भितर वचपाक जाय म्हणून. हो म्हापशेच्या आमदारान हे मायग्रेट हाडून भरले भितर. हे जे हाडून भितर जे भरलेले आसा न्हू ताका मताक लागून भरलेले आसा. हांव ताका इतलें सांगूंक करता तेंचो मताक लागून जर गेलो जाल्यार तांकां तूं रितसर तांकां प्रोविजन करपाक जाय न्ही. पूण आमच्या बार्देस तालुक्याच्या लोकांक त्रास कित्याक लागून जाय? आनी बार्देस तालुक्याचे लोकूच ताका जाय. ताका लोकूच जाय, कस्टमर बाजारान जाय आमकां. पूण आमकां तांकां बरें दिवपाक जाय न्ही. लोक जे येतात भायरसून जे लोक भायले कंट्रीन हो म्हापशेचो आमदार भायले कंट्रीन कितले फावटी वयता. ताका भायर वचून तरी एटलिस्ट खबर आसूंक जाय ते गांव इतले बरे आमचे तरी गांव बरे सुदरपाक जाय. तांकां तें ना. भायर वचप मजा मारून येवप आनी आपल्या गांवाची वाट लावप. कितले तरी आमदार आहा गोंयान आहा मरे ते वयतात आपल्या मतदारसंघात काम करता. हो हेजेडी कित्याक लागून कामां जायना म्हणून आमी ताका क्वेश्चन करता. आयज नाल फोडटा कालूच निवडून येयला अशें तरी म्हाका तरी दिसता. थँक्यू. सर म्हाका तुम्ही जे मेमोरेंडम दिला न्ही तेजेर एक टाकटीक मेमोरेंडम जे आमी पळय एवरीडे सेम स्टोरी म्हापशेची एवरीडे सेम स्टोरी की आमदार म्हापशेचो हो इलेक्शन लागीं पावता न्हू तर 8 दीस पयलीं हो भायर सरता. नाल फोडप चालू आसा आनी कालूच तो निवडून येयला आनी तेजेच कावन्सिलर कालूच निवडून येयला अशें तरी म्हापशेकारांक भास जाता आनी अशें आमकां तरी दिसता. 5 वर्सां हे न्हिदलेले मनीस निवडून 5 वर्सां पयलीं येयलेले आसा आनी आतां लोकांक त्रास जावन आतां इलेक्शन तोंडार येयला म्हणटकूच बेगीन फ्रेश लोकांक दिसपाक जाय की आमदारान काम केलें कावन्सिलरान काम केलें. हो तेंचो स्टंट. आनी आमदारा बद्दल उलयता आसतना गोंयचो चीफ मिनिस्टर हेका तितलोच जबाबदार आसा. कित्याक लागून गोंयचे चीफ मिनिस्टरान आमकां सांगलेलें की म्हापशेचे आमदाराचें काम आपूण स्वता लक्ष घालता आनी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें बेगीन कामां करून घेयात. तेन्ना गोंयच्या सीएमान सांगलेलें म्युन्सिपाल्टीन सगळे कावन्सिलर आसले आनी कोण लोकल लोक गेल्ले आनी लोकल लोकांक सांगलेलें उतार दिल्लें की आपूण म्हापशेच्या कामान लक्ष घालता. 1 वर्स जायत येयलें आतां इलेक्शन लागीं पावलें. आतां म्हापशेचो आमदार नाल फोडप चालू आसा आनी म्हापसा शहराची वाट लायलेली आहा म्हापशेच्या आमदार आनी जे प्रेझेंट कावन्सील जे आसा तेंच्यांनी लक्ष घातलेलें ना. तेंच्यांनी बाजारान लक्ष घातलेलें आहा. तेंच्या वॉर्डान खंय बिल्डींग येयलेली आसा थंय तेंच्यांनी लक्ष घातलेली आसा. ना तेंचे कडेन फुटपाथ सारकी बांदूंक जाल्लेली ना गटर बांदूंक जाल्लेले आसा. भर पावसान आमी खोर्लेकार तो शामू कारेकर म्हणून आसा आमचो तेजे घरांतले तुमकां हांव उदाहरण सांगता तुमकां. पावसान जे उदीक भरता उसापकड जंक्शना कडेन ते घरान एक ते चेडू आसले ते शामू कारेकराचे. पावस उद्दे भरोन मरे तेजे घरांतले मरे ते चेडू उदीक काडून ताका निमोनिया जालो आनी ते भुरगे मरे निमोनिया जावन ते भुरगे मरे चेडू पिड्ड्यार जाले. मयत जालो तेजो. आमकां सांगपाक दुख्ख दिसता. डेप्युटी कलेक्टराक सांगलें खूब जाणांनी तेणी सांगून पयलें
हे पावसान उदीक भरना फुडें हांगालो कलेक्टर जे आसात हे व्हडले मामलेदार बी व्हडले शो मारून थंय दिसता थंय वयतले आनी सांगतले आमी तुमकां हेल्प करता म्हणून. ते घरांतले चेडूं हेंका लागून हे सरकारा लागून पिड्ड्यार जाल्ले आसा. ते घरान तेजे घरान भुरगो तो पेपर विकून पोट भरता. ते घरांतले चेडूं पिड्ड्यार जाले हेंका लागून. हे पावस पडलो काय ना हेंका बरें जागृती येता पावस पडना फुडें. आणि तेन्ना ते डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार म्युन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर तेंचे वांगडा चेअरपर्सन थंय छत्री घेवन थंय मिरयतात. आणि आतां अजून पासून तेंच्यांनी थंयसर काम केलें ना तेंचे. ह्या सरकाराक मरे आमकां सांगून सांगून वाजरलेले आसा. आतां म्युन्सिपालिटी कावन्सिलाचें इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा तेन्ना म्हापशेकारांक हांव तुमचे तर्फे मागता हे जे कोण निवडून दिलेलो आमदार जो आसा आनी हेच्या फुडें बीजेपीचो कोण तरी आनी कोण तरी नवरो तयार जाल्लो दुसरो कोण तरी आतां ते आतां फुडें म्हापशाक लागून फुडें सरलेले आसा. इलेक्शन लागीं पावले कारण नवीन कोण तरी अशी बोडका वयर काडटा पूण 5 वर्सां कोणूच खंय काम करिना. ताका लागून म्हापशेच्या लोकांक सांगता जाणकार आनी जे मनीस बरे जे काम करता न्हू ताका निवडून म्युन्सिपल कावन्सिलाक दिवपाचें मागता. कितके करोड सँक्शन झाले? 31 करोड सँक्शन जाल्लेले आसा. आतां म्हाका तरी दिसता एक ते 3 का 4 कोटी हेंच्यांनी खर्च केल्लेले आसा. 5 कोटी म्हटलं वयर. हा? 5 कोटी आता सांगला वयर. कदंबा बस स्टँडाक खंय आता 5 कोटी सँक्शन झालेले आहा. सब यार्ड मार्केट हांवें तांकां एक रिक्वेस्ट केला म्हापसा आमचो फुटबॉल ग्राउंड जो आसा न्हू सरावंडींग रस्तो पिड्ड्यार जाला कितकी तरी वर्सां जाली. थंय ल्हान भुरगीं आमचे वयतात खेळपाक बी. रस्त्याची एकदम पाड परिस्थिती जाल्लेली आसा तेचेर लक्ष घालूंक जाला. आनी प्रत्येक वॉर्डान म्युन्सिपालिटीचे रस्ते जे आसा न्हू बेगींतल्या बेगीन आमकां बेगीन करून दी. आतां म्हापशेच्या आमदारान आतां कितें नाल फोडलो न्हू आतां लोकांक दिसले आमदार काम करता जयशो न्हिदलेलो जागो जाल्लो 5 वर्सांनी अशें तरी म्हणपाचें दिसता म्हाका. तुमकां दिसना हेतून म्युन्सिपालिटी सुद्दां ह्या डेव्हलपमेंटान Yes, correct. Even municipality is responsible. Why are they taking taxes here? They're taking. Look at the garbage also. All over the place, there is garbage, and they're taking garbage tax. No, the city takes it. Mapsa, Goa just started garbage tax, whatever it is like. For what? And at least where the garbage should be there, they should have a recycling unit or whatever it is. None of that is there. And in fact, there is more garbage collected now. Nobody comes, and most of the time, BMC people, they are only working in the market. Rest of the city also is responsible. MMC, whatever it is. सो आमी म्हापसा म्युन्सिपालिटी वचून एक्सपेक्टेशन म्युन्सिपालिटीन जर गेले न्ही जाल्यार म्युन्सिपालिटीचो इंजिनियराक स्वताहून तेंच्यांनी डिग्री विकती घेतल्या का काम तेंकां सारकें करून घेवपाक कळना म्हाका खबर ना. डिग्री विकती घेतल्या सारकी म्युन्सिपालिटी इंजिनियर आसून आमकां दिसता. आमच्या घरा कडेन ते गटराचें काम जर पळयत न्हू तुमी खोल्ले वॉर्ड नंबर 17 कावन्सिलराकूय हांवें सांगलेलें की तुमचो इंजिनियर जो आसा न्हू तेजे कडसून मातशें कितें शिकोवन घे नाल्यार इंजिनियरूच शिकलो ना तर रस्त्याची कामां कशी बरी जातली गटराची कामां कशी बरी जातली. हे तरी म्हणून करता हांव कित्याक लागून हे म्युन्सिपालिटी इंजिनियर जे आसा न्ही आनी चीफ ऑफिसर सुद्दां न्हू म्हापशा शहराक लागून काम करिना. हे येयल्ल्या दिसा खंय तरी कोर्टान बिजी आसता आनी कोणाची तरी कितें चालूच आसता पूण म्हापशा शहराची वाड ह्या आमदारान वाडलेली आसा. आता जो फंड्स आयला मे बी सेक्शनान घातलेले आसा ते तर तो फंड्स डेव्हलपमेंटा खातीर जावंक जाय पूण अजून जाल्लो ना. हेजेर तुमचें कितें मत आहा? मे बी इलेक्शनाची फुडें तयारी बीन हेजे खातीर जाय. पळय आमदार जेन्ना ऑन रिकॉर्ड जेन्ना सांगता 31 कोटी येयल्या म्हणून 8 म्हयन्या पयलीं जर येयल्या जाल्यार आज पासून तेजें सँक्शन कशें जावंक ना. हे येन्ना काम म्युन्सिपालिटीचे रस्ते टूटूय जावंक जाय आसले. मायकल लोबोचे आहा मागीर शिवोलीचे आमदार आहा तेजे मतदारसंघात सालिगांव मतदारसंघात पर्वरी मतदारसंघात रस्ते टूटूय जाले मरे. पूण ते आमदार फॉलोअप करता पूण हो आमदार खंय कमी पडटा. हे आमदार कामां कित्याक लागून जायना. आमी ह्या आमदाराचें कितें कचरोपण करून घेतला आमी उलयता म्हणजे कदाचित ताका वायट दिसतलें हे उलयता म्हणून पूण उलयता तरी सुद्दां हो आमदार काम करिना. तुमचे आनी आमदाराची कितें वायटपण बीन कांयच ना. आमी ताका स्ट्रेट फॉर्ड विचारता. ताका जर गट्स आहा जाल्यार तेणी म्हाका घरान विचारपाक हे तुका आपणाक कशें लागून विचारला काय म्हणून. तेणी विधानसभेन झगडपाक जाय विसरूंक जाय न्हू. बाबा आपणाक लोक विचारता विधानसभेन कसले मनीस जाय प्रश्न विचारत तसले जाय कसले येवन खुर्ची तापोवन तसले आमकां आमदार नाका. जे आतां आनी कोण तरी तयार जाता न्हू ते बरें लागून म्हापशाक लागून तयार जावप. कावन्सिलर सुद्दां नवे जातले न्ही त्या लोकांनी सुद्दां विचार करून फुडें नवे कावन्सिलर बरे दिवपाचें म्हूण मागता हांव तुमचे तर्फे. थँक्यू. थँक्यू.